तुमचं कोणाचं आणि कोण यो आमचे पावसा ड्युरिंग मॉन्सून टायम आणि इन मंथ ऑफ ऑगस्ट हे लँडस्लायड झालेले आणि अशें न्हू कितें फक्त हांगाच लँडस्लायड जालें हे लँडस्लायड जालें ते खूब कडेन जाल्लेले आख्या गोंया पावसा उपरांत हे थोडे कडेन लँडस्लायड हे जातात आनी अशें खूब कडेन जाल्लेले आसा बट खंय तरी हांव आमचे हायवे ऑथॉरिटीसाक खरेंच एप्रिशिएट करता स्पेशली आमचो फुर्तादो बाब कित्याक जे प्रमाणे तेंच्यांनी इनिशिएटीव घेवन ऑन फास्ट ट्रॅकाचेर हो प्रोजेक्ट आतां आमी स्टार्ट केलेलो आसा आयज तुमकां खबर आसा गोंया भितर कितलेच कडेन लँडस्लायड जाल्लेले आसा स्पेशली आमचे पेडण्या तुमी पळयता मेन जो हायवे आसा थंय सुद्दां लँडस्लायड जाल्लेले आसा बट अजून पर्यंत थंय काम स्टार्ट जाल्लेलें ना अशी कितलेच कडेन लँडस्लायड जाल्लेले आसा बट अजून पर्यंत खंयचरूच काम म्हणटा तें स्टार्ट जाल्लें ना हांवें आमचे एश्युरन्स दिल्लेले आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीच्या लोकांक सगळ्यांक कितें हे लँडस्लायड ऑन प्रायोरिटी फास्ट ट्रॅकाचेर आमी घेतले म्हणून तेच्या लागून हांव खूब आभारी आसा आमच्या हायवेज ऑथॉरिटीचे स्पेशली फुर्तादो बाबाचे जे हिसपान हे ऑन हेजेर प्रायोरिटीचेर घेवन हे आयज आमचें काम स्टार्ट जाल्लें आसा आनी हे काम स्टार्ट करच्या पयलीं 1 म्हयनो जालो हेजे सॉयल टेस्टींग चलतालें हे काम फुडें कशें कितले घटसाण उरतलें कित्याक तुमी पळयता जो थंयसर हे सगळे व्हडले व्हडले फातर आसा तेच्या लागून कशें हे करता तेच्या लागून स्पेशल टीम ती बीन IIT टीम आसाम गुवाहाटीची हे हांगा स्टडी करपाक येयले आनी तेंच्या रिपोर्टाचेर हो आयज आमचो फायनलायज जावन हे आतां काम स्टार्ट जाल्लेलें आसा हे काम जे आसा ते आतां मार्चाच्या 4 तारीख स्टार्ट जाता आनी हांव तुमकां एश्युरन्स दिता विदीन एप्रिलाच्या मिड एप्रील ते एंड एप्रिलाच्या भितर आमी हे काम कंप्लीट करतले विदीन अ पिरियड ऑफ 1.5 मंथा भितर काबार करतले म्हणजे इतले फास्ट ट्रॅकाचेर तेंच्यांनी घेतलेले आसा खरेंच तांकां हांव एप्रिशिएट करता तेंची आख्खी टीम आसा जो टीम लिडर तेंचो आसा जो सुपरवायज करतलो हे काम तेवूय हांगा उपस्थित आसा डिफरंट कंपनीचे ते आसा डिटेलान तुमकां फुर्तादो बाब सांगतले आनी जे हे कार्य आयज करपाक फुडें चल्लेले आसा सगळ्या लोकांच्या मुरगांवच्या लोकांच्या आशिर्वादान घेतलेले आसा कित्याक तुमकां सगळ्यांक खबर आसा जेन्ना हे लँडस्लायड जाले तेन्ना खुबशे लोकांक हांगा ह्या रस्त्या वयरसून येवपाक मातशे त्रास जावपाक लागले बट तरी पासून आमी ती 1 वे केली बट हेज्या लागून खुबशे क्रिटिजम केल्लेले आसा बट आयज खंय तरी लोकांक सांगपाक सोदता हांव जे क्रिटिसायज करताले तांकां जाल्यार बाबा हे बरें कार्य एकूच आख्ख्या गोंया भितर आमची मुरगांवची कॉन्स्टिट्युन्सी फर्स्ट आसतली जेणे बाबा हे काम स्टार्ट केलेलें आसा हे लँडस्लायडीचें खंयसरूच अजून पर्यंत जावना गोंयांत जावना आनी तेजें क्रेडीट आमच्या फुर्तादो बाबाक दिता आनी जे हिसपान आमी ते पर्स्यू केले म्हाज्या वांगडा म्हाजो बाप क्लिफ ते दोगांयनी मेळोन आमी जे CMा कडेन जावं आमच्या आनी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक हांव खूब खूब धन्यवाद म्हणटा कित्याक चीफ मिनिस्टरान हे प्रायोरिटीचेर घेवन कंटिन्युअस फॉलोअप करून हे आयज काम स्टार्ट जाल्लेलें आसा आनी अशेंच मागता हे जे बरें कार्य जे जाल्लेलें आसा अशेंच लोकांच्या समोर दवरलेलें आसा कित्याक जे काम करता पळय जे मनशाक कित्याक म्हाका आयज खंय तरी उमेद आसा काम करपाची आमी कसलो इश्यू जाला जाल्यार तो ऑन प्रायोरिटीचेर घेता आयज हेच न्हू जेटीर बागाचेर सुद्दां लोकांची लँडस्लायड जावन कोणाची घरां डॅमेज जाली तांकां सुद्दां रावपाक सुद्दां आमी घरां दिल्लेली आसा GRBन तांकां रिएकॉमोडेट केल्लेले आसा म्हळ्यार इतल्या फास्ट ट्रॅकाचेर आमकां लोकांक जेन्ना हेल्प करपाचो टायम येता तेन्ना सदांच आमी लोकां बरोबर रावलेलो आसा आनी मुरगांवचे जे जे विशय आसा पळय ते करतले आनी हे 1 ते 1.5 म्हयन्या भितर हे काम कंप्लीट जातले ताका फूल रिटर्निंग येतले ऑल
त्या एंडाकडसून ह्या एंडाक पर्यंत येतले आनी मागीर फुडलो जो प्रपोजल आसतलो तो फूल हायवेक आमी रिटर्निंग हॉल घालपाचे. हे एक्चुअली त्या टायमार जावंक जाय आसलें, बट त्या टायमार कित्याक लागून करूं ना, कित्याक तो प्रपोजल दिवना त्या टायमार म्हाका खबर ना, कोणेन करूं ना ते डिटेलान हांव वचना. बट आतां जेन्ना हांव आमदार आसा मुरगांवचो जाल्यार इट इज माय रिस्पॉन्सिबिलिटी. जे सेक्युरिटी पार्ट आसा लोकांक त्रास जावंक जाय दॅट वील बी माय फर्स्ट प्रायोरिटी आनी हांव तें करून घेतलो. यहाँ से McAfee, they are one of the leading landslide consultants in the world. So तांचे एक एक्सपर्ट श्वेतप म्हणून तो आयिल्लो and soil testing was done, course were taken, the design was submitted to IIT Guwahati for vetting. They have come, they have okayed it. आणि हे असं ते आतां हांगा ते क्रॅक आसा ते सॉयल इम्प्रुवमेंट जातले, ते नियरली 8-10 meters बोल्ट्स हे करतले, शॉर्ट क्रिटिंग वील बी डन, दॅट सर्फेस वील बी स्ट्रेंथन, मागीर ते जातकूच एन एज फ्रेम वील बी पूट एंड मागीर गॅबियन वॉल येतले 1 meter हाय. आणि आमचो हे आसा तो NHI, द प्रोजेक्ट डायरेक्टर डजंट डायरेक्टली सुपरवायज द वर्क. वी हॅव गॉट अ टीम लीडर of a Canadian consultant, Lia Associates. So Mr. Rani is the team leader. He will be doing the nominal supervision, and by end of April we will finish the work. What will be the estimate cost of the work? It is around 4.7 crores. 4.7 crores. But बाकीची stretch okay let No, first we are doing this, okay, because this is very critical. You can see if he has an next pass here पडटले परत here, and first we'll do it, and that we'll do in phase 2. सेकंडली जायती झाडां जी आहात ती खूप वाडलेली आहात जी रस्त्यार तिचे तुम्ही No, कितें trees, the bus is shrubbery, कितें आसा ते small thing we will do the grubbing. That will be in phase 2. Phase 1 is now clear. हे जाल्ले तेन्ना the trees had fallen down. So over crematorium एक Now we have taken care of that. आता कितें आसा, it is very very critical to थंय पळय हें आसा there. So our experts have come and done the design. Otherwise the thing is to acquire the land, and then there are graves there, and there are 3 cemeteries, Hindus crematorium, Christian cemetery, Protestant cemetery, and Muslim. So we used our engineering skills not to do. Actually you required that to clear up wherever the loose boulders are, but we have used our engineering skills and we will do this. प्रपोजल नासलो. दिस इज आफ्टर लँडस्लायड जाल्या उपरांत फर्स्ट प्रपोजल जो आमी घातलेलो आसा ताका रिटर्निंग हॉल. जो उरलेलो पार्ट आसा पळय तो आमकां वयर पर्यंत रिटर्निंग हॉलाक लागून गरज आसतली, कित्याक फुडें अशें जावचें न्हू म्हणून. सो तोवूय प्रपोजल आमी घालतले आनी जाता तितले बेगिना हें कामूय स्टार्ट करतले बाकीचे रिटर्निंग हॉलाचेर. सकयल कांय गरज ना, सकयल फूल देवती कशी आसा, सो थंयसर कांय आमकां गरज लागपा ना. तो सड्या वयले सगळे आमचे स्थानीक यूज करता. तशेंच हरबर जे कामाक वयता पोटा खातीर, तो सगळे जाणां हो रोड यूज करता. आनी गेल्या फावटी जेन्ना पावसान हो लँडस्लायड जालो तो खूब जाणांक इफेक्ट जालो, कित्याक की तांकां हाडूंक म्हणून एकूच वे चालू आसलेलो. सो एक्सिडंट जावपाचो बीन भंय आसलेलो, म्हणून आनी कांय ऑप्शन नासलेलें म्हणून. सो कितें आसता, जेन्ना बीन खंयचें गव्हर्मेंट काम जेन्ना हातीन घेता जो पर्यंत ताका फॉलोअप करना त्या पर्यंत तें सारकें जायना. सो हांव आमदाराक आनी फुलदारा बाबाक खरेंच क्रेडीट दिवपाक सोदता हेज्या खातीर, कित्याक की फॉलोअप इतलें बरें करून इतलें फास्ट ट्रॅकाक जालें म्हणून. कित्याक फुडलो पावस येवच्या पयलीं हेजें सॉल्युशन काडलां. कितें आसता, खंयचो प्रॉब्लम जाता जाल्यार सॉल्युशन काडपाक इम्पॉर्टंट आसता, आनी सॉल्युशन काडलें हेज्या खातीर हांव तांकां वालोर दिता. आनी खरेंच बरें काम केल्लेलें आसा, आनी हेज्या फुडें बीन अशें जावंक जायना म्हणून तेजें बीन प्रिकॉशन घेतल्या पुरो इतलें. आनी सगळें ऑल द बेस्ट म्हणटा, बेगीच्या बेगी काम कंप्लीट जावन दी. आयज हे लँडस्लायडीचें काम इतले बेगी हातांत घेतलें आनी रिटेनिंग वॉल करपाचो एक बरो इनिशिएटीव आमचे MLA श्री संकल्प आंबोणकर हेणें घेतलो. त्या बद्दल तेचे आदी पयलीं धन्यवाद. कित्याक सांग, 6 म्हयन्या भितर जेन्ना लँडस्लायड जाली तेन्नाच पळया तुमी कितले जाण क्रिटिसायज करपा खातीर फुडें येयलेले. तेन्ना एक्चुली क्रिटिसायज केन्ना करपाक जाय आसलेलें, जेन्ना पयलींचे हे आसलेलो जो रिप्रेझेंटेटीव आसलेलो तेणी एक्चुली हेचो फुडाकार घेवन हेचेर काम करूंक जाय आसलेलें. आनी आतां जालें तें जालें, पूण आतां ह्या 6 म्हयन्या भितर काम स्टार्ट जाता ही बरी गोश्ट आसा. थोडे दीस भुरगे हांकां आमच्या नागरिकांका त्रास सोंसपाचो लागलेलो, पण आतां फुर्तादो साहेबान सांगल्या प्रमाणे एप्रील एंड पर्यंत हे काम जाता, हे पळोवन खूब बरें दिसता. आनी हेच्या फुडें अशें जावचें न्हू हेची काळजी आमकां आसतली, कारण MLA आमचो सदैव जागृत आसा आनी तो प्रत्येक इनिशिएटीव सगळो फर्स्ट प्रायोरिटी घेवन तो कंप्लीट करता. धन्यवाद.